हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? आयज न्ही हांव तुमकां एक टेस्टमनी सांगता आनी कद्या उतर सांगता. ओके, ती न्ही अशें करून चडशें काजारी आहाय चोय आनी जीं कोण आहाय तेंगे लायफान भुरगीं नाय. सो तेण मातशें आयकाय, तुमकां जात जाल्यार तुमी तेंकां शॅरूय कराय. ओके, हांवें न्ही एक न्ही म्हगे फ्रेंड आहा. सो तेगे न्ही 2 फावटी मिसकॅरेज जाली. सो ते म्हाका कितें म्हणपा लागले, आपल्या बसत माग म्हूण सांगपा लागले. आनी बेगीन प्रेग्नन्सी येयल्या पुरो 2 फावटी अशें 2 फावटी मिसकॅरेज ऑलरेडी जाल म्हूण आनी की अशें करून लोक कितें म्हणटाय म्हूण. सो हांवें तेका कितें सांगलें, हांव मागोतां. तुयी माग. ते म्हणपा लागलो आपूण मागोता माग ना न्ही. जाल्यार कितें म्हूण मागोता? मागोता. आतां आमी कितें करून मागताय तेशें कोन्न. सो हांवें तेका कितें सांगलें, तूं म्हळें हांव तुका एक उतर सांगोतां बायबला वयलें, तें तूं मूड म्हळें. भावार्थ दवर आनी मूड म्हळें जेजूचेर. तें म्हणपा लागलें कितें. हांवें तेका कितें सांगलें, जेजू तुज्या अमोळीत रोगतान हांव प्रेग्नंट जालें. इतलें मूड म्हूण सांगलें. डेली उठ्ठा बसताना तूं कसलेंय काम कोत्ता तेन्ना पासून चलता घरान चलता भोंवताना केन्नाय मूड म्हळें. तुगे पोटाचेर हात दवर आनी मूड म्हळें. आनी चिंत नाका म्हळें. तूं प्रेग्नंट जाल म्हूण समज म्हळें. आयज तें न्ही दुसरे दिसा सावन स्टार्ट केलें आनी आयज तें 9 months प्रेग्नंट आहा. सो हें हांव तुमकांय सांगोतां. जीं कोण प्रेग्नंट जावपा सोदताय, जायते तेणें दोतोर केले, उपाय केले, सगळें केलें, ना जायना. सो तुमी होप सोडनाकाय, देवाको मागाय, देव रोखडें आयकतलो. 3 म्हयन्यान तेका प्रेग्नन्सी येयली, तुमकांय येतली. सो तुमी देवागे उतर न्ही म्हणाय, जेजू तुज्या अमोळीत रोगतान हांव प्रेग्नंट जालें. तुमी म्हडाय, तुमी घोवाकूय म्हणूं लाय. ओके, सदां हें कंटिन्यू दवराय आनी देव तुमकां चोय. तुमकां तुमगे भुरगीं दिल शिवाय देव केसो रावपा ना. कितलीं वर्सां जावं तुमगे काजराक, देव तुमकां जेरूर दितलो. हें हांव तुमकां सांगोतां देवा नांव घेवन. ओके, बाय. दुसऱ्यांकूय शॅर कराय. थँक्यू.